Former Madrim Sarpanch Bala alias Prashant Naik has asked the Goa government to immediately implement the proposed linking of the Tue hospital with Goa Medical College. He said that although a notification has already been issued, the delay in implementation is affecting patients and the move would significantly improve access to specialized healthcare for residents of Pennem Taluka. काल आमकां एक शुभ दिनी म्हणटा आमी गणेश जयंती ह्या दिसा आयज आमकां काल एक नोटिफिकेशन भायर येयलें हेल्थ डिपार्टमेंटान की ते जीएमसी लिंक जाले। हांव खरोखरच मना काळजांच्यान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हेंचे धन्यवाद करता, तशेंच आरोग्य मंत्री हेंचे बी धन्यवाद करता, तशेंच मांद्रे मतदारसंघाचे MLA जीत आरोलकर नो डावट प्रत्यक्ष रिती ते आंदोलनाक आमच्या बरोबर उतरूंक ना, पण तेंचोय सुद्दां भितर एक रोल आसा हे जीएमसी लिंक जावपाक, कारण तेंचो उद्देशूच तोच आसा की ते एक जीएमसी लिंक जावपाक जाय। म्हणजे एकंदरीत पळोवपाक गेल्यार जे पेडण्यातले जे जनता उतरलेली ग्रावंडाचेर हे तुवें हॉस्पिटल जीएमसी लिंक जावपाक जाय म्हणून त्याच्या बरोबर तांकां पॉझिटिव्हय तेंचो रोल आसलो। सो हो एक विजय जो जावन आसा तो पेडणे तालुक्यांतल्या प्रत्येक नागरिकांचो आसा आणि म्हाका दिसता हेका अभिनंदन करपाची गरज आसा मुख्यमंत्र्याक आनी आरोग्य मंत्र्याक। तशेंच जो श्रेय हांवें तुमकां पयलीं सांगलेलें आसा, हो श्रेय जो आसा तो पेडण्याच्या जनतेक जो पोट तिडकीन भायर सरलेलो, ज्या आंदोलनाक सहभागी जाल्लो पण तेंकां, तशेंच दुसरें म्हणल्यार आयज ते जीएमसी लिंक जालो हेचो अर्थ की ते फूल फ्लॅश जो आतां ओपनिंग करपाक सोदता पळय त्या पद्दतीन म्हाका दिसता तें जावपाक जाय। सो तशेंच जशें डॉक्युमेंटेशन जो नासलो, आमी वारंवार म्हणटाले की खंयच डॉक्युमेंटेशन असो जे हॉस्पिटल जेन्ना पयले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर 2012 आदले मुख्यमंत्री आनी मांद्रे मतदारसंघातले माजी आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हेंच्या विचारान जे आदले CSC अपग्रेड करचे आनी एडजस्टंट थंयसर हॉस्पिटल एक हॉस्पिटल एक थंयसर बांदचें म्हणून, पण खंय थंयसर एक डॉक्युमेंट असो लिंक डॉक्युमेंट नासलो। सो हो लिंक डॉक्युमेंटाक लागून हे आमचे एक आंदोलन असले ते परिपूर्ण झाले। आता दुसरो विषय असा की ते फूल फ्लॅश ओपनिंग जावचे, म्हणजे जे भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, जे कितें ऑक्सिजन आसतलें आनी कितें कितें गोष्टी आसात, हे जे डॉक्टर्स येतले प्रॅक्टीस करपाक जीएमसीतले आनी जे जीएमसीन आमकां वयचे पडपाचें ना, म्हणजे जे पेडण्याच्या जनतेक EMC वचूंक मेळोवंक ना, हांगा सगळी फॅसिलिटीज मेळपाक जाय, त्या उद्देशान ते ओपनिंग जावपाक जाय आनी ती काळजी म्हाका दिसता आमी पेडणेकारांनी घेवपाक जाय, आमदारांनी स्थानीक आमदार जीत आरोलकर हेंच्यांनी घेवपाक जाय, तशेंच गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान अशें बेस्ट लिंक करून दिले हेचो अर्थ की हे आमी पेडणेकार सॅटिस्फायड अशें न्हू, आमचें सॅटिस्फॅक्शन केन्ना हे जीएमसी लिंक जाले इट इज अ मस्ट गरजेचें आसलें। आनी सेकंड जो विशय आसा ते जीएमसी लिंक जाल्या बरोबर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जो जाय त्या पद्दतीन जावपाक जाय, हे तेंच्यांनी एश्युरन्स घेवपाची गरज आसा। तशेंच माननीय आमदार आमचे जीत आरोलकर हेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता तुमच्या प्रेस माध्यमांतसून की तेंच्यांनी आमच्या कडेन एक टॉक घेवचो, आमच्या कडेन एक बसचे आनी कलेक्टिवली, कारण तो एक पेडण्याचो सुपुत्र जावन आसा, तेंच्यांनी सुद्दां आमच्या कडेन बसचे, आमी कलेक्टिवली बसून हो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा, जे डॉक्टर्स कशे येतले त्या पद्दतीने आमी एक बरी एक बैठक घेवन आमी फुडेल जी आमची कृती जी आसा ती मुख्यमंत्र्या पर्यंत आनी आरोग्य मंत्र्या पर्यंत सोंपोवपाचे आनी त्या पद्दतीने आमकां हॉस्पिटल जाय, जी आमची मागणी आसली पेडणेकारांक त्या पद्दतीने मेळपाक जाय अशें आमी प्रयत्न करचे। थँक्यू।